हाय माय यूट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. आनी आयज 6 जानेवारी आनी आयज आमगेलें 3 किंग्स फेस्त. सो आमी फेस्ता वचपा भायर सोरलीं आनी आमी बसीन गेल्लीं थिंगसून. आनी बसीन आमकां वाटेरूच सोडलीं, तेका लागून आमकां सकलसून चलोन वचपा पडलें. आनी सकलसून म्हळ्यार फेरयांतल्यान चलोन वचपाचें. आनी इतू फेर येयली न्हू, सारकीं सोगलीं भुरगीं हॅप्पी जालीं फेर चोयन. आनी आपणा टॉयज कितें घेवपाचें तें पयलें तेणी डिसायड कोन्न दवरलें. मागीर मिसा वचपा पयलीं आमी सोगलें ओम बीण घेयलो आनी थिंग कोपलां भितो बीण गेलीं. आमगेलें मागणें बीण केलें आनी मागीर आमी मिसाक गेलीं. मिसा आमी पाटेन भितर बसलोलीं, कित्याक वाट मारतालीं आनी भुरगीं मातशीं थंयसून फ्री आसोन आमी दोवरलीं बीण जाल्लीं आमी थंयसून भितर बसलोलीं. आनी सेमून फेरया आपणा व्हिडियो गेम आनी बलून घेयल्लो. मागीर तेजे फाटल्यान किंग न्हू मीस बीण काबार कोत्ताय आनी मागीर येताय ते आपणाय घारा कडेन. सो आमगे वाड्या एक किंग आहलो, तो आमगे ते सायडीन येयलो. एवरी इयर येता आमगे आरोसी एक किंग आसोता, सो तो येता. मागीर तेगे क्रावन काटाय आनी मागीर सोगल्यांक घाताय. सोगलो लोक थिंगा एकठांय जाता, सोगले सायडीनसून येता. किंग येता म्हूण आवाज येयलो, सोगलो येता लोक आनी ते एक स्टॉप माताय ते थिंगा मागीर. आनी मागीर सोगल्यांक क्रावन बीण घाताय. आनी इतलोसो म्हगेलो व्हिडियो तुमकां लायक जालो जाल्यार लायक कोराय, शेअर कोराय. आनी कोण न्यू आहाय ती प्लीज सबस्क्रायब कोराय. आनी थँक्यू फॉर वॉचिंग.